दीस सोमार सप्टेंबराची 22 तारीख 2025. पहिले वाचप एज्रा प्रवादाच्या पुस्तकांतले अध्याय 1 वळ 1 तावन 6. पर्शियाच्या राया सिरुसाच्या पहिल्या वर्सा सर्वेस्परान जेरेमिया उदेशी उलयल्लें उतर खरें जावच्याक सर्वेस्परान पर्शियाच्या राया सिरुसाक ताणें आपल्या सगळ्या राज्यांत तोंडी आनी बरपी ही आज्ञा परगट करूंक प्रेरीत केलो. पर्शियाचो राय सिरूस अशें सांगता: सर्वेस्परान सर्गाच्या देवान संवसाराची सर्व राज्यां म्हजे अधीन दिल्यांत आनी हांवें जेरुजालेमान ताच्या मानाक एक मंदीर बांदूंक जाय म्हूण ताणें म्हाका आदेश दिला. देखून तुमचे मदें ताच्या लोकां मदलो कोणी आसा जाल्यार तो जेरुजालेमाक पाटी वचूं आनी देव ताचे सोवें आसूं. वचून उरिल्ल्या हर एकल्याक खंयच्याय जाग्यार तो वस्ती करून आसूं. त्या जाग्याच्या लोकान जेरुजालेमांतल्या देवाच्या मंदिरा पसत रुपें, भांगार, सामान, गोरवां आनी खुशे मनाच्यो काणयो दिवंक जाय. तेन्ना जुदाच्या आनी बेंजमीच्या कुटुंबाच्या मुखेल्यांनी, याजकांनी आनी लेवितांनी म्हणजे देवान प्रेरीत केल्ल्या सगळ्यांनी जेरुजालेमान सर्वेस्पराचें मंदीर बांदूंक तयाराय केली. तांच्या सर्व शेजाऱ्यांनी तांकां रुपें, भांगार, सामान, जानवरां आनी मोलादी काणयो दिल्यो. त्या शिवाय खुशे मनाची दानाय दिली. देवाचें उतर हें देवाचें वडोपकार. कीर्तन 126 1 तावन 2, 3 तावन 3, 4 तावन 5 आनी 6. श्लोक: सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोषभरीत जाल्या. गुलामपणांत आसल्या वेळार सर्वेस्परान परत्यान सियोनाक हाडली तेन्ना आमकां तें सोपाणशें दिसलें. तेन्ना आमच्या तोंडार खेळटल्यो हांसो आनी आमच्या वंटांनी वाळटलीं गितां. श्लोक: सर्वेस्परान आमचे खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोषभरीत जाल्या. अनभवार्थी गूण म्हणूंक लागले: कसलीं आजापां सर्वेस्परान तांच्या खातीर केल्यांत. वय, सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोषभरीत जाल्या. सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोषभरीत जाल्या. जशें नेगेबांत उदकाचे तोड नव्यान वाळटात तशें आमच्या गुलामांक परतें पाटी हाड सर्वेस्परा. रडण्या रुदानांनी वमतात तीं, गितां गायनांनी करतात लुवणी. श्लोक: सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोषभरीत जाल्या. वता वतां दुकां गळोवन ती सरली, हातांत घेवन वमचें बी. पाटी येता गितां गावन आयली, माथ्यार दवरून लुवणेचो पेंडयो. श्लोक: सर्वेस्परान आमच्या खातीर विचित्रां केल्यांत देखून आमी संतोषभरीत जाल्या. उद्गार. alleluia, alleluia. तुमचो उजवाड दिवटे बरी मनशां मुखार परजोडून दी. ते तुमचे बरो करण्यो पळोवन दीत आनी सर्गींच्या तुमच्या बापाक महिमा दिवन दीत. alleluia, alleluia. शुभ वार्ता. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळ 16 तावन 18 पर्यंत. जेजून लोकां जम्या लागीं म्हळें: कोणीय मनीस दिवो पेटोवन तो तोपल्या पोंदा धांपिना वा खाटल्या पोंदा लिपयना. बगार घरा भितर सरतल्यांक उजवाड दिसाशें दिवटोणेर तो दवरता. धांपून आशिल्लें कसलेंच उगडापें जायनासतना उरचें ना आनी लिपून आशिल्लें कसलेंच कळनासतना वा उजवाडा घेनासतना रावचें ना. देखून तुमी कशें आयकतात ते विशीं सत्राय घेया. कित्याक जाचे लागीं आसा ताका आनिकी मेळटलें आनी जाचे लागीं ना ताणें आसा म्हूण चिंतलां तीं ताचे लागचें काण नडटलें. देवाचें उतर हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. पेटिल्ल्या दिव्या बरी जायचे आमचें जिवीत म्हूण जेजू आयचे सुवार्तेंत आमकां शिकयता. उजवाड काळोख धांवडयता. दिसा उजवाडांत दिव्याची गरज ना, पूण रातच्या काळोखांत दिवो आपलो उजवाड फांकयता आनी काळोख पयस करता.
तेच परी आमी हेरांच्या निरासपणांत, बेजारायेन, दुखांत, एकसुरपणांत संतोष समाधान दिवचे दिवे जावया. काळोखांत लिपोन आसलो दिवो आपल्या उजवाडान उगडापें करता, दाखोवन दिता. तेच परी आमी सताक न्याय नितीक साक्ष दिवचे दिवे जावया. बऱ्या वायटा मदलो तफावत दाखोवचे दिवे आमी जावया. दिवो भरोशाचो गुर्तू. सगळ्यान अंधकार आसा म्हूण चिंतया आनी जर खंयच्या एका कडेन दिवो पेटोवंक आसा तर कितलो ल्हान ताचो पजळ तरी आमकां बरवसो दिता. तेच परी आमच्या ल्हान ल्हान बऱ्या करण्या वरवीं बुजवण आनी उत्तेजन दिवच्या उतरां वरवीं हेरांच्या जिवितांत भरोशाचे दिवे जावया. दिवो हेरां खातीर जळटा आनी आपणाक खाली करता. निस्वार्थी मनोभाव आमकां शिकयता. हेरांक बरें करूंक आपणाक त्याग केल्लो जेजू श्रेश्ठ दिवो, संवसाराचो उजवाड, ताची देख आमी घेवया.